मोगाच्या भावा भयणीनो, तरेकवार आमी जिन्सांनी जेजूची गवाय दीत रावपाची गरज आसा. जेजू दर्शन अनुभव आमकां बेश्टोच न्हय पूण जिवाडाय हाडटा. तुमी म्हजे गवाय अगोवडीक वर्साचो विशय मनांत हाडून आमच्या भावार्था जिविताचें सुदारप करूंक आनी नवे उर्बेन जेजूची गवाय जावंक आमी धिरादीक पावलां मारूंक जाय. तातलें एक पावल ह्या गवडीक चिटींतलें नियाळपा सारकें म्हणल्यार खासगी आनी समुदायीक मागण्या उदेशी आमच्या जेजूक जिवी गवायकी दिवंक. पयले सुवातेर मागणें म्हणल्यार कितें? मागणें म्हणल्यार एक नियाळूच न्हय पूण देवा लागीं रूप उलोवप. मागणें वोगेपणान वो उतरांतल्यान खासगी वो लोकां फुडें करूंक जाता. मागणी आमकां देवा लागीं सदांच एकचारान दवरता. दुबावच ना. मागण्या विरेत जिवी जावन आसा पोदवे विरेत जिवीत, आनी मागड्यान भोरलेलें जिवीत जावन आसा पोदवेचें जिवीत. पूण जाणा जावया, उत्तम वस म्हणल्यार मागणें न्हूच फकत पोदवेक लागून पूण त्रिएका देवा लागीं खोल संबंदान जिवंक. समुदायाचें जिवीत बांदून हाडूंक जेजूची कूड आमी म्हणटा. आमची कूड मन आनी आत्मो जेजून रिगून बांदूंक गरजेचो. हें फकत खासगी मागण्या आनी समुदायाच्या मागण्या वरवीं सोंपें. कित्याक जेजून खासगी संबंदा विशीं उलयतना असो उद्गारलो. मार्कूच्या 17व्या आवेजवरान आमकां मेळटा, ताळणेंत पडना जावंक जागृत रावून मागणी करात, कित्याक आत्मो राजी आसा पूण कूड असोक्त. दुसरे वाटेन आमी समुदायाचो संबंद जिवाड करूंक गरजेचो. मातेवाच्या 18व्या आवेजवरान आमकां मेळटा, जेन्ना दोग वो तेग म्हज्या नांवान एकठांय जातात थंय हांव आसां. पळोवया खासगी मागणें म्हणल्यार कितें. खासगी मागणें देवा सवें संबंद आनी भासाभास. खासगी मागणें देव आमकां आपल्याक ओळखून घेवंक आमंत्रण दिता. ताका ओळखून घेवंक, नियाळून ताच्या मोगान पडूंक आनी ताच्यान रिगून आनी ताचो मोग दुसऱ्यांक दिवंक. देवाचें उतर आमकां बेस बरें देवाचो मोग अणभवूंक आदार जाता. बागयोन फ्रांसीस शावेरान हीच वाट आपल्याक सोदून काडली तेन्ना ताका जेजूचें खरें जिविताचें सोत मागण्यांतल्यान अणभवूंक मेळ्ळें. पवित्र पुस्तक जावन आसा देवाचें उतर. जितली आमी देवाचें उतर वाचतलीं तितली देवाची खोल आनी नीज ओळख आमकां मेळटली. आमचो देव एकमुणो न्हय पूण समुदायाचो देव, कित्याक ताका आमी ताचे सरभोंवती जाय आनी आमी ताकाच बसतलीं पोरजां जाल्लीं जाय. खासगी मागण्याचो प्रभाव आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान कशे तरेन खासगी मागणी आमच्यान उर्बा हाडटा. पयले सुवातेर खासगी वाड. दिसपट्टी खासगी मागणी आमचें मन, कूड आनी आत्मो सगळ्या ताळण्यांतलो आनी देंवसराच्या पोदवेंतलो पयस दवरूंक शक्ती दिता. खासगी मागणी सगळ्या प्रश्नाचेर, दुबावांचेर आनी पिडेचेर जैत व्हरूंक घोटाय दिता. आमचें खासगी जिवीत मागण्या वरवीं नवसरता आनी खुशाल शांतीन भरता. दुसरे सुवातेर खासगी पवित्रताय. आमची कूड, मन आनी आत्मो त्रिएका देवालें पवित्र मंदीर जाता. जिवीत पवित्रतायेन प्रकाशता आनी झगझगता. देवाचे दैवीक कृपेन खासगी जिवीत सुबापणान भरता. मागणें आमचे आत्मीक उमेद भावार्था त्रिएका देवाचेर वाडयता. पवित्र आत्म्याची देणी आमचेर मागण्यांतल्यान ओतयता आनी आमचें जिवीत संस्कारलोलें आनी पवित्र करता. तिसरे सुवातेर खासगी वांटणी. खासगी वांटणी म्हणल्यार आमकां मागण्यांत मेळ्ळलो दैवीक आनी आत्मीक अणभव दुसऱ्यांक उमेदीन आनी खुशालकायेन वांटूंक. थार घेनासतना गरजेवंतांक म्हजें आत्मीक गिरेस्त भेटोवनी वांटूंक अदीक मोलाचें. खासगी मागणें
म्हाका दुसऱ्याच्या कोश्टांत आनी दुखांत वांटो घेवंक उस्कायता आनी घोटाय दिता. चवथे सुवातेर खासगी गोवाय. खासगी गोवाय म्हणल्यार म्हाका म्हज्या त्रिएका देवाक भोगूंक आनी ताची भोजवण म्हज्या उतरांतल्यान आनी कोरन्यांतल्यान गोवायकी दिवंक आदार करता. गोवायकी म्हाका स्फूर्ती दिता म्हज्या त्रिएका देवाचो मोग आनी मोयपास दुसऱ्यांक म्हज्या कोरन्यांतल्यान दाखोवंक. ही गोवायकी दुसऱ्यांक दिवंक म्हाका पवित्र संस्काराची जायती कृपा आनी मोजत फावो जाता. बागेवन कोलकाताचें तेरेजा आपलो दिसपट्टो वावर मागण्या विरेत सुरू करून आसली. वोगेपणान ती सकाळची पवित्र संस्काराची वेळ सारताली. जेन्ना हें मागणें आनी ही भोजवण म्हज्या त्रिएका देवाची हांव चालूच दवरतां तेन्ना तीच एक जिवी गोवाय जाता. आनी ही गोवायकी गरज ना हांवें बोब मारून परगटूंक, पूण म्हज्याच कुटुंबान समुदायांत फिरगोजेंत आनी समाजांत दिवंक गरजेची. म्हजो स्वभाव, म्हजी चाल, उतरां, वोगेपण जायते पावटी अदीक पोदवेन आनी जिवाडपणान जावंक पावता आनी खासगी जिवीत समुदायांत मागण्यांक आदार जाता. समुदायीक मागणें म्हणल्यार न्हूच एक लोकांची जमात वो एक बेसचो मेळावो, पूण हाचे वन अदीक व्हरतें म्हणल्यार मोगाचो आनी मागण्याचो एकचार. समुदाय म्हणल्यार दुसऱ्याच्या सुखा दुखान वांटो घेतात आनी एकामेकाच्या हुस्क्यान जियेतात. एकामेकाक सजमून घेवन हुस्को आनी दोयाळ मोवाळ जातात. बोगसून आनी बोगसणे मागून जियेतात. एकामेका सोबे समजिकायेन आनी उत्तेजन दिवन शिकयतात. हे खासगी आनी समुदायाचे मागणे चालू उरतले जाल्यार आमी समुदायाच्या मेळावे अखंड आनी जिवाड दवरूंक वावरूंक जाय. कित्याक ना तर आमचे खासगी मागण्यांक मोल वो अर्थूच आसचो ना. समुदायान मागणे जायते आसात. तांतलें एक व्हडलें आनी उत्तम मागणें म्हणल्यार मिसाचें बलिदान. मिसाचें बलिदान एक समुदायाचो संस्कार. जंय समुदाय येवन सांगाता समोर ओंपता आनी एकचार जेजूची गुदार्थ कूड बांदता. मिसाचें बलिदान एक पवित्र संस्कार जंय आमी नीज एकचार बांदता. न्हूच मिसान वांटो घेवन फकत कुमन्यांव घेवंक, पूण एकामेका पासत हुस्क्यान आमी मागता. मिसान देवाचें उतर आयकून आनी नियाडून जेजूची कूड शेवून एकामेकाच्या सुखा दुखान खोंती हुस्के काडून गरजांक आनी पिडे खातीर आमी दिसपोटी मागता. आमकां मिसान देवाचें उतर संस्कारान वसूंक आपल्या मोगाक आनी उतराक गोवायकी दिवंक एक व्हड आव्हान दिता. हांवें म्हज्या समुदायाचो हुस्को घेवन जेजूची कुर्दाट कूड बांदूंक वावरूंक गरज आसा. एक ल्हानसो नामुणो. जेन्ना एक ल्हान कांटो म्हज्या पांयांक तोपता तेन्ना आख्खी म्हजी कुडीक दूख जाता. रोखडेंच म्हज्या मनांत हो संदेश वेता. म्हजें काडीज धडधडटा. उपरांत म्हजे कुडीचो हात तो कांटो तोपलोलो सांदेशी पावता. तो कांटो काडूंक हे हातान म्हणूंक जातालें म्हाका कित्याक पडलां. तो पांयाचो प्रश्न. ते आख्खे कुडीन त्या हाताक त्या पांयांक तोपलोलो कांटो काडून आदार दिलो. देखून पांयाची दूख ल्हव जाली. पांयांक शांती मेळ्ळी. तेच भाशेन भयणी भावांनो, म्हजें खासगी जिवीत मागण्यांतल्यान वाडत वेता जाल्यार म्हाका दुसऱ्याचें चिंतूंक आनी आदाराक पावूंक अदीक सोंपें जातलें. ही जावन आसा वयली मुळावी वाट समुदायान मागण्यांतल्यान जेजूक गवायकी दिवंक. आमच्या धर्म प्रांतांत जायते गोवाय दिवपाचे प्रयत्न चालूच आसात आनी अदीक नेट्टान पवित्र सभेन दिसून येतात. ते आमी ह्या हालींच्या वर्सांनी आनी खेरीत भाशेन ह्या कोविड-19 पॅन्डेमीक म्हयन्यांनी आमी अणभवलां. आमच्या सेवाधर्मीक खात्यान जायतो आदार आमच्या भावार्थ्यांक फावो केल्लो आसा. जावं सेवाधर्म, मागण्याच्यो रिती, तेर्साची मागणी भावार्थ्यांक धाडून तांचें खासगी आनी समुदायीक जिवीत अखंड करूंक. दुबावच ना
आमच्या धर्म प्रांतान तशेंच जायतीं खातीं संस्था आनी हेर मागण्याचे जोमे आसात. आमची CCR TV जावं मागण्याच्या जिवितांतल्यान आत्मीक जिवीत आमचें वाडयता. जावं ते कॅरिझमॅटीक आनी रेतीरां दिवन आमचें जिवीत बापाक उबारूंक आदार जाता. ते आमी सगळीं मानून घेता. तें चालूच आसूंक ही आमची मागणी. रेस्पेतान आनी माणसुगेन केल्ले मागणे आमकां देवा मुखार अदीक लागीं हाडटा. ह्या मागण्यांतल्यान देवाक आमी खोल अणभवता आनी आमचें जिवीत नवसरता. हे वरवीं आमचे सरभोंवती आसलेल्यांक आमी जिखून घेता. तरेकवार वाटो आसात. देवाच्या उल्याक आमी जबाब दिवन खासगी मागण्यांत वाडूंक जाता. पयले सुवातेर देवाचे आमंत्रणांक मारये भाशेन ताका भोगूंक आनी अणभवूंक आनी ल्हानविकायेन आमचो जबाब दिवंक. देवाचें उतर वाचूंक, आपल्या खासगी कुटुंबान एक बायबल रिडींग प्लॅन तयार करूंक आनी दिसपट्टी तें उतर वाचूंक. दिसपट्टी पवित्र पुस्तकांतलें 91 स्तोत्र वाचूंक आनी नियाडूंक. कुटुंबान जेन्ना आमी सांगाता मेळटा तेन्ना तेर्साचे मागणे करूंक. वेळ काडून दिसपट्टी थोडोसो वेळ देवा सुरशी आमी ओगेपणान सारूंक. जेजूच्या हेर घोडिताचेर वोपारींचेर आमी नियाळ करूंक आनी आमच्या खासगी जिविताक आयिल्ल्या आव्हानांक फुडो करूंक गोठाय घेवंक. आयमोरेचे मागणे आमच्या खासगी जिवितान करूंक. सकाळचे आनी रातचे मागणे आमी करूंक. जेवणा आदीं आनी जेवणा उपरांत मागणे करून आमचो एकचार आमी वाडोवंक. न्हिदूंक वेच्या आदीं म्हज्या अंतस्करणाची चवकशी करूंक. आमी म्हणटा एक्झामिनेशन ऑफ कॉन्शियन्स. बरें वायट नियाडून वायटा खातीर देवा लागीं बोगसणे मागूंक आनी बऱ्या खातीर देवा लागीं कृपा घेवन दुसरे दिसा नवो दीस बोडान आनी उमेदीन सुरू करूंक. दुसऱ्याच्या गरजांक आनी अडचण्या खातीर आमी दिसपट्टी मागूंक. वडिलाचें बेसांव घेवन घरांतली सुरक्षीत भायर सरून वचूंक. काळीज मनान आमचो ताळो उबारून त्रिएका देवाची तुस्त आनी वंदून गावून आनी दिनवासूंक. आमच्या असल्या खासगी मागण्या वरवीं जावं आमची घरचीं इश्टां लागशिल्लीं सोयरीं दायरीं आमचे शाळेंत वावराचे सुवातेर आदीं आमी आमचो भावार्थ दुसऱ्या सवें वांटूंक सोंपें जाता. बागेवन जुजेवाज दिसपट्टी खासगी मागण्यांत वेळ दितालो आनी रातचो उठून ओगेपणान देवा लागीं उलयतालो. हेंच बागेवन जिवीत ताचें सरभोंवती आसलेल्यांक जेजूची जिवी गोवायकी जाताली आनी असोक्तांक जायती स्फूर्ती मेळटाली. असल्या बागेवंताची देख घेवन जी कोण काळजा मनाचे आनी आत्मीक वाटेन असोक्त आसात तांकां परतून आपलें खासगी जिवीत नवसरूंक बोड आनी गोठाय मेळटा. समुदायान मागणे आमी जायते फावटी आमचे आनी कुटुंबाच्या गरजांक लागून जायतीं हारपीट जाल्लीं आसतात. आमची कामां करून घेवप, दुसऱ्या लागीं उपकार मागप आदीं. पूण थोडे फावट आमी तांकां शाबासकी दिवंक हो दिन वासूंक विसरता आनी त्या वन तांचे खातीर मागूंक आमी पाटी उरता. आमकां आमच्या कुटुंबान जायते सोयेक मेळटात. आमच्या शेजाऱ्या पासत मागूंक, कित्याक समुदाय बांदूंक मागणें जावन आसा एक पयलें म्हत्वाचें हात्यार. ह्या वरवीं आमी बागेवन जावंक पावता. जशें बाळका जेजूचें तेरेज सदांच दुसऱ्यां खातीर मागून आयज बागेवन जालें. कुटुंबा खातीर मागणें समुदायांतल्या कोश्टवतल्या पिडेंत पडलेल्या कामदाराच्या आनी अदीक करून दुसऱ्या धर्माच्या कुटुंबा खातीर आमी आमच्या समुदायान मागणें करूंक गरजेचें. दुसरे सुवातेर शेजाऱ्याच्या संबंदा खातीर मागणें. आमच्या कुटुंबा मदें अदीक भोगसण्याचो आनी मोगाचो समज आसूंक गरजेचो. तिसरे सुवातेर शाळे खातीर मागणें. आमच्या शाळा, कॉलेजी, इन्स्टिट्यूशन्स आनी हेर कंपनीज कारखान्या खातीर मागूंक अदीक गरजेचें. आमचे भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक बरो फुडार आनी वावर ह्या फुडाराक मेळूंक.
आमच्या पवित्र सभे खातीर मागणे, आमच्या धर्मांत आमी एकवटान आनी सांगातान जिवंक, राखण आनी शांती उप्रासूंक मागणे, आमच्या राष्ट्र आनी देशा मदें अंतर नासतना मोगाचे आनी समजिकायेचे बांदपास बांदून हाडूंक, नीत, सत आनी मोग उत्पन्न जावंक, आमच्या सरकारा आनी आमदारां पासत मागणे, सरकारा आनी आमदारांनी समाजाचे उदरगती खातीर वावरूंक आनी बरे शांतीचे निर्णय घेवंक आमच्या कुटुंबांनी आनी समुदायांत मागणें करूंक गरजेचें. समुदायाच्या भावार्था पासत मागणें, आमच्या कुटुंबांत जियेतल्या पासत, अदी करून शेजाऱ्या पासत तांणी जेजूचे ओळखीन आनी अणभवान वाडूंक आनी भावार्थान जेजू दुसऱ्यांक सेवेंतल्यान गोवायकी दिवंक आनी कोतकोत्यान मागणें आमकां गरजेचें. जेन्ना कोणूय दुकान आसता जाल्यार आमी रोखडूच ताका बुजवण दिवंक ताचे खबरीक वेतांव, ताचे खातीर आमी मागतांव. हो जावन आसा खरो समुदाय, कित्याक हुस्क्यान जियेता ताका खासगी देवाचें आनी मनशाचें पडलेलें आसता. त्या पासत खासगी मागणें आमकां प्रेरणा दिता आमचें कुटूंब ओक्कोण करूंक आनी आत्मीकतायेन बांदून हाडूंक. आमच्या समुदायांत कुटूंब बेश्टेच जमातीक मेळचे नात, पूण एकामेकाच्या हुस्क्यान, मोगान आनी सुखादुखांत वांटो घेवंक भेटतलीं. मागणें कितलें गरजेचें आमी पळयतांव, कित्याक ह्या खासगी मागण्यांतल्यान आमी समुदायांत गोवायकी दिवंक पावतांव आनी एकामेकाक दुसऱ्यां खातीर जिवंक आनी मरूंक प्रेरणा जातांव. शेवटाक ओकोण वाट गोवायकी दिवंक पयली आनी वयली जावन आसा आमचें खासगी आनी समुदायाचें मागणें. कित्याक जेजू म्हणटा, तूं दुसऱ्यां खातीर मागणें करता तेन्ना देव तुजें आयकता, आनी जेन्ना बराबर मागणें करता थंय देव हाजीर जाता. ताळण्यांत पडोना जावंक मागण्यांत रावात. जेजूक गोवायकी दियात. CCR TV पळयतल्यांक आनी म्हाका हे वेळार सुचणिकायेन आयकतल्यांक दिनवासतां आनी देवाची बेसांवां मारये वरवीं तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आनी तुमच्या खासगी जिविताचेर मागतां. गॉड ब्लेस यू ऑल.